डिचोली बचाव अभियानाअंतर्गत कला आणि संस्कृती खाते पर्यटन खात्याच्या जोड पावलान अंदू वर्साचो भतग्राम महोत्सव 19, 20 आणि 21 फेब्रुवारीक जातलो म्हणून माहिती आयोजकांनी दिल्या। या महोत्सवाक सगळ्या दिवचलकारांनी सहभागी जावचे म्हणून उलो दिवचलचे आदले आमदार नरेश सावळान मारला। डेस्क गोवा खातीर दिवचलच्यान चंद्रू मांद्रेकर। डिचोली बचाव अभियानाच्या अंतर्गत कला आणि संस्कृती खाते गोवा पर्यटन खाते यांच्या संयुक्त विद्यमान डिचलचो भतग्राम महोत्सव शिवजयंतीच्या शुभमुहूर्ताचेर आमी सुरवात करता। आज तेजे भूमिपूजन जाल्लें आसा। गेली 8 ते 9 वर्सां भतग्राम महोत्सव आमी सेलिब्रेट करतात। प्रत्येक दिवचलकार ह्या महोत्सवान भाग घेता ही एक आनंदाची गजाल आसा। प्रत्येक दिवचलकारान ह्या भतग्राम महोत्सवान भाग घेवपाक जाय ही काळाची गरजय आसा आणि डिचोली बचाव अभियानाच्या माध्यमांतल्यान भतग्राम महोत्सव आयिल्लो आयज दिवचलकारांक अभिमानाची गजाल की तो स्टेट लेवलाच्या कार्यक्रमांत तेची गणना जाता। तुमचे सगळ्यांचे दिवचलकारांचे त्याच बरोबर समस्त गोंयकारांचे सहकार्य आमकां सगळ्यांक जाय। 19, 20, 21 अशा 3 दिसाचे ह्या कार्यक्रमाचे स्वरूप आसा। संकल्पना आसा युवा शक्ती घे भरारी। हो भतग्राम महोत्सव 19 तारखेक सुरू जातलो शिवजयंतीच्या शुभमुहूर्ताचेर। 19 तारखेक सांजच्या 6 वरांचेर शेटये पार्क हांगा शिवजयंती साजरी केली जातली। छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या जीवनाचेर आधारीत व्याख्यान जातलें। सांजच्या 6:30 वरांचेर गीतशिल्प मिरज ह्या गांवचे प्रस्तुत शिवबाची गाथा हो एक बरो मराठी वाद्यवृंदाचो कार्यक्रम साजरो जातलो। आणि रात्री 8:30 मॅक प्रस्तुत सुरसंगम म्युझिकल शो जो आमचो बिचोलचोच आसा तो साजरो केलो वयतलो।